विटामिन डी खूप बरं आहे. भोजन मेळटा परत दुधातून विटामिन मेळटा. विटामिन सी सुद्दां डी घेवपाक दुसरें आहा विटामिन के. विटामिन के आसता न्ही आमकां समज कितें खावप जालो विटामिन के आसता नॉट करपाक मदत करता. म्हणजे गांव आसता पळय हिलींग प्रोसेस कशी फास्ट जाता बेगीन क्लॉट करता. आमचे ब्लड कितें आसता समज कोणाच्या शरिरांत विटामिन के ना कमी आहा सो तेजी कितें जातलें ब्लड वाहून वयतलें. कोणाच्या शरिरांत विटामिन के आसता न्ही म्हणजे रगत थारता थंयच्यान घट जाता पळय आनी मागीर थारता बंद जाता. सो हे विटामिन के शरिरांत आसता न्ही तेन्ना जाता. आनी जेन्ना विटामिन के ना जाल्यार मागीर तुझें नाव? म्हजें नांव हिबा झाडी. आमच्या शाळेचें नांव सरकारी प्राथमीक विद्यालय गांवडोंगरा खांडोळा. आयज आमी आमच्या शाळेंत ज्यो आमकां फक्त पावसानूच मेळटा अश्यो 7 तरेच्यो भाजी केल्ल्यो आसा. तेतून आसा ताळकिळो, कुड्डूक, शेवग्याची भाजी, आंकूर, पणसाची भाजी, आळू आसा. आनी ही सगळी भाजी जी आसा ती आतां आमी आमच्या भुरग्यांक खावपाकूय दितली कारण चडशी पाले भाजी म्हटल्यार भुरगीं कोण खावपाक वचना. सो आमचो ल्हानसो प्रयत्न आसा की तेंच्यांनी ती थोडीशी तेंच्या पोटांत वचची अशी. खंयची भाजी खंयच्यान हाडली तुमी? भाजी आमी थोडी आमकां आमच्या शाळेच्या परिसरांत मेळ्ळी दिसता. स्वता भुरग्यांनी वचून काडलेली आसा. आमी तेंच्या बरोबर घेतली तेंच्यांनी ती काडलेली आसा. थोडी भाजी आसा ती पेरंट्सांनी आपणी करून हाडलेली आसा. एक बरो उपक्रम तुमी आज हांगा घेतिल्लो आसा. गांवठी भाजयो ज्यो आसा ताजे भुरग्याक आहार. सो ही संकल्पना तुमकां कशी कितें सुचली? आमकां एज्युकेशन डिपार्टमेंटान एक सर्कुलर येयला हेचे कडेन कितें भोजन दिवपाक जाय. तेतून आमकां सांगलां की पौश्टीक आहार तांकां दिया कितें भोजन करता तेन्ना. म्हणटकीर आतां पावसान ह्यो भाजयो येता न्ही म्हणून आनी ताका लागून आमी ह्यो भाजयो करुया अशी संकल्पना येयली. आनी भुरगीं आतांची भाजयो खावपाक सोदिना. चडशा भुरग्यांचे डॉक्टर जेन्ना तेन्ना प्रत्येक जाणाक तांकां क्वेशन तुमी भाजी खाता. चडशे जाण भुरगे सांगता आमी भाजी खायना. म्हणटकीर त्या निमतान आमी तांकां म्हयन्यान एकदां तरी अश्यो भाजयो करून दिता. त्यो भाजयो तेंच्या ती खाता हांगा शाळेन खाता ती भाजी. पण हे आतां भाजयो कोणी करून हाडल्या? त्यो भाजयो पालकांक आमी मिटींग घेतली आनी पालकांक तांकां सांगलें. तेंच्यांनी आपआपल्यान एक एक भाजी करून हाडटा म्हणून आमकां सांगलें. त्या प्रमाणे पालकांनी करून हाडलें. हे सगळें पालकांनी केल्या. आनी तुमचें सहकार्य तांकां कितलें कशें कितें? आमी तांकां थोड्या टिचरींनी भाजयो बी हाडून दिल्यो. आमी भुरग्यांक घेवन ग्रावंडार गेल्ली सातेरी देवळाच्या. थंय आमी थोडी भाजी काडली आनी ती पालकां कडेन काडून दिली. मागीर आतां विशेशता खंयच्यो खंयच्यो भाजयो हाडल्या? आळू, तडस, सुरत, आंकूर, कुड्डूक, शेवगा, ताळकुळा. म्हणजे कितल्यो जाल्या? 2-4 7 तरेच्यो जाल्यो भाजयो. 7 तरेची भाजी आज भुरग्यांक दितले. आनी ही भाजी सगळ्या भुरग्यांक दितल्या तुमी आज? सगळ्या भुरग्यांक बालवाडी आहा आमची आनी शाळा आहा तांकां सगळ्यांक आमी आमच्या तिथी भोजनान आमी तांकां वाडटली. दर वर्सा हो उपक्रम तुमी दवरला? दर वर्सात आमी हो उपक्रम करता. आनी ह्यान फुडें हो चालू उरतलो? ह्यान फुडें आमी चालूच दवरतली.
ही एक युनीक अशी शाळा हांगा जायते प्रोग्राम जाता. सो ह्या शाळेन तुमकां कित्याक म्हणून आपयल्लें आनी कितें तुमी आयज म्हाका हांगा एक प्रोग्राम दवरला हेंच्यांनी पौश्टीक आहार. सो तेच्या बद्दल हांवें मातशें हांकां भुरग्यांक आहारा बद्दल सांगलां, लायक इम्पॉर्टन्स ऑफ विटामिन्स, मिनरल्स, म्हणजे डायटान कित्याक म्हणजे डेली आसपाक जाय डायटान. सो भुरगीं आतां चडशीं कितें करतात, भायले प्रॉडक्ट चड यूज करतात. सो तेंच्यांनी तेंचे घरांतले जे कितें जेवण बिवण आसता पळय, म्हणजे भाजी आसता चड ती भुरगीं अवॉयड करतात. सो हांव तांकां आतां मातशें एनकरेज करपाक येयला की घरांतलें कित्याक जेवण तेंच्यांनी खावपाक जाय. सो हें एक आमचो एम आसा की भुरग्यांक चडान चड घरांतलें जेवण खावपाक जाय, भाजी चड खावपाक जाय, कित्याक तेंच्या भितर जे विटामिनाची कमी येतात कितें सो ती पूर्ण हेल्थ जावपाक जाय, पूर्ण जावपाक जाय. पालक शिक्षणाचें आनी बाई आमकां किती भोजन करपाक जाय आनी पेरंट्सांनी मिटींग घेवन आनी ती भाजी तयारी करून पौश्टीक आहार मेळटा पळय, किलोन येता भाजी तुमी सगळी भाजी आमी करुया म्हणून सांगता. शेळ्याची भाजी तर कुड्डूक भाजी, आवळ भाजी, हऱ्यांची भाजी आनी आकुराची ही भाजी सगळी हाडून जेवण करपाक पौश्टीक. टिचरीन सांगलें अशें करुया म्हणून भोजन खेळपाक सांगलें ताका पुस्तक भुरग्यांकूय सगळें कितें आतां म्हायती दिवया डॉक्टरांक कोणाक बरें एका दिवसान दिवचें म्हायती दिवं भुरग्यांक त्या ती भाजी खावपाक तयार जाता. भायलें खावपाचें बंद करून भाजी खाली भुरग्यांक आरोग्याकूय बरें जाता, बुद्धी वाडटा, अशें सगळ्या कामाक बरी पडटा. ताजेर भाजी ती भोजन अशें वेवस्थीत केलें आनी वर्सां वर्सां आमी करता. तशीच आमची जी शाळा ही आसा ती गव्हर्मेंटाची शाळा आसा पळय, सगळ्या खेळाची सगळ्या कामांक बरी हुशार आसा. भुरगीं हांगा खूब आसा, बाकीचे ग्रावंड आनी पालक शिक्षक सगळे मेळून एका कामां करता. टिचरी सगळे एकामेका हेल्प करून बरें शिकयता आनी सगळ्या शाळा म्हणटा सेकेंड क्लासीन बरी शिकयता. पान दवर हांगा भुरग्यांक हांगा जागा हय हांगा